कापेरीची कॉपी आहे आणि तो चॅनल दुसरा गावगाणा तू सांगले म्हाका सांगले ते सांगता दिला कितें सांगपय गव्हर्मेंटान तुका ऑलरेडी लायट दिल्या उदक दिलां पण आमकां घरा मातशे घराचे त्रास जाता म्हणून पावसाळ्यात. म्हागेलें नांव गोपाळ वसंत पवार. हांव एक म्हणपाक शकता आमी वर्सां वेळ गणपती पुजता ते देवूळ सुद्दां आमचे सारकें ना, घरां आमची सारकी ना. ते सरकारान मातशे दखल घेवची आमच्या घराची, ती घरां बांदून दिवपाची. आमी वर्सान वर्स कापेती घालता, पयशे मोडटा, पूण तितले आमचे कडेन जायना. आमी कोणाचे कितें खावपा दी, तांदूळ दी आनी कितें दिया अशें म्हणना. आमच्यान ताकद आसा, कितें काम धंदो करून हाडपा ताकद आसा, पूण सरकारान आमकां इतलो हेल्प करपा जाय. एक घरां बांदून दिवपाची. वर्सान वर्स आमी तितूनच आसा चेपण चेपण कापेत घाल, ती काड, हुंदीर पोकरता कापेत, दुसरी काड, ती तेजे वयर आनी एक 2-3 हजाराची घाल, तितून आमची हे वयता. ते पावसात ते काम करता म्हटल्यार आमचो देव घरां येता. देवा आमकां पयशे जायना, तितले म्हटल्यार आमचे कडेन तितले जायना. कितले वर्सां जालो तुमी पुजता आनी एकंदरीत तुमचो वेवसाय कितें? आमचे वर्सां म्हटल्यार म्हागेलो आजो पयलीं पुजतालो. बापूय 70 वर्साचेर बापूय पिड्डेर जालो. म्हाका आतां 40 वर्सां जालीं. म्हटल्यार 70 वर्साचे म्हटल्यार हांव 10-12 वर्साचो 15 वर्साचो जालो तेन्नाचे म्हाका खबर आसा पुजता म्हणून. तेजे पयलीं पुजतालो हाजो म्हाका खबर आसा. आनी आमी आतां आजो मेलो मागीर बापूय पुजपा लागलो, मागेलो बापूय पिड्डेर जालो म्हटल्यार आतां तेजे चेडो पुजपा लागला. कितें काम कितें धंदो करता तुमी? काम करता खंय कोणाले भाटां आली काडपाक, कोणाले खंय झाडां कितें बेंडपाक, काजू बेंडपाक, थोडे कितें उसा कामां पोट भरपाक तितलें काम करता आमी. कितले वर्सां जाले तुमी गोंया केल्या? तुमचो मूळ गांव खंयचो? मूळ गांव आमचो पयलीं खंय हितून माणगांव. म्हटल्यार म्हागेलो बापूय एक 10-12 वर्साचो आसले तेन्ना आजो घेवन येयलो गोंया. येयलो हांगाच रावलो मागीर मागीर आमी हांगाच्यान हथंय वयर रावताले, वयलेच थंय सड्यार. मागीर थंयच्यान हथंय रावताले, मागीर हांगा रावताले. म्हागेलो काका कायमचो रावतालो हांगा. बापा मोरया, आमी शिरोडा मतदारसंघाच्या बेतोडा ह्या पंचायतीक वाठारांत आसा आनी तुमी पळयतात की हो दोंगर मातो आसा. हांगा सगळे घर जी आसा ती 20 घरां हांगा वसलेलीं आसा आनी त्या घराची परिस्थिती जर तुमी पळयतात ताडपत्रीची परिस्थिती तुमकां हांगा दिसून येता. हे लोक कोण जाल्यार हे लोक खंय तरी कर्नाटकाचे किंवा महाराष्ट्रा भितर जे वानरमारी म्हणटाले आमी, त्या वानरमाराचे वास्तव हांगा जवळ जवळ 50-60 वर्सां पयलीं जाल्ले. आनी हे लोक जे आसा तेंचे कडेन वोटींग कार्ड आसा, इलेक्शन कार्ड आसा, तांकां जे आसा ज्यो सरकारच्यो सुविधा कांय आसा, ज्यो लायट आसले किंवा उदक आसलें त्या ह्या लोकांक भितर मेळ्ळे आसा. तेंची मागणी आसा की हांगा तांकां पक्की घरा खातीर खंय तरी जमीन मेळपाक जाय. आतां हे दिवप कोणी जाल्यार सुभाष शिरोडकर आसा जो शिरोडा मतदारसंघाचो हेणी जबाबदारी घेवपाक जाय. इन गोवा स्पेशली हांगा येयल्ले आसा कारण एक आसलें की आमी आयकल्लें की वानरमारी म्हण ते हांगा बेतोडा ह्या पंचायतीक वाठारांक भितर आसात आनी ते कशे पद्दतीन रावता आनी तेंचे हांगा चवथ जी आसा ते 4 भाव जे आसा, गोपाळ आसतलो किंवा इतर जे भाव आसा ते सगळे मेळोन हांगा 7 दिसाचो सार्वजनीक गणपती पुजतात. तशेंच इतर घराक पळयले आमी तितूंत 2 गणपती दिसून येयल्या. भुरग्यांचे राहणीमान पळयलें आमी. तशेंच ज्यो बायलो आसा तेंचे जे कपडे धुता किंवा आयदन धुता कशे परिस्थितीक धुता हें पळयल्लें आसा. कारण जी भुरगीं डान्स करतालीं किंवा जी बारीक भुरग्यां पळयता तशेंच हांगा जे बारीक बारीक कोंबडे आसतले किंवा कुत्रे आसतले हेंचो वास जो वाव हें आसा तो हांगा तेंचो वावर हांगा दिसून येता. म्हळ्यार हे वानरमारी हेका लागून म्हणटात की हे लोक पयलीं भटकी जमात आसली आनी गांवान गांवान फिरोन आपल्या पोटाचो उदरनिर्वाह करतालीं. पूण हे जे आसा हे वानरमारी आसा ते हांगाच स्थायीक जाल्ले आसा. जे गोपाळान सांगलां कितले वर्सां पयलीं आपले बापूय आसलो, आपला जन्म हांगा जाला आनी तेजे नंतर आपल्या 40 वर्सां जालीं आनी ह्या परिस्थितीन आमी हांगा गुजारा करता अशेंय तेजें म्हणणें आसा. आतां सरकारची जबाबदारी कित्याक आसा तेंवूय सांगता. कारण जेन्ना मताचो अधिकार जेन्ना आसा, मत जेन्ना मारता तेन्ना त्या मंत्र्याचो किंवा त्या आमदाराचो तितलोच अधिकार आसा, तितलोच तेजी जबाबदारी आसा की ह्या लोकांक खंय तरी एक आसरो जो आसा तो आसरो दिवपाचो. आसरो हो इम्पॉर्टंट आसा, आसरो हो म्हत्वाचो आसा. जेन्ना तेंची भुरगीं आसा तेणी म्हणलें आसा जवळ जवळ 180 सुमार लोक जे आसा ते हांगा रावतात. म्हणटनी अशा लोकांक जे पावस येता न्ही आनी ह्या दोंगर माथ्यार रावले कारणान मोठ्या प्रमाणात उदक आतां रस्त्याची परिस्थिती आमी पयली दाखयल्ली आसा. कशी परिस्थिती आसा ती म्हणटनी ही पद्दत जी आसा ती खंय तरी सुदारपाक जाय. कॉमेंट्स येतात भरपूर येतात की तुमी जे आसा ते आवटसायडरांक खंय तरी सपोर्ट करतात, पूण ना, माणुसकीच्या नात्यान ह्या लोकांक खंय तरी
एक आदार हो आमदारान मंत्र्यान करपाक जाय, कारण PWD जो WRD मिनिस्टर जो आसा सुभाष शिरोडकर हेणी खंय तरी ह्या हितून भितर लक्ष घालपाक जाय, आनीक ह्या लोक जे वानरमारी लोक आसा तांकां खंय तरी आदाराचो एक हात आपलो दिलो जाल्यार हे लोक खंय तरी स्थायीक जातले. दोंगर कोणालो सरकाराचो कोमुलदार हे मागीर विचारता, पूण जेन्ना रावतात तेन्ना खंय तरी अशा लोकांक आसरो दिवप हें गोपाळाचें म्हणणें आसा. आमी प्रत्येक घरांक जेन्ना भोंवले त्या घराची परिस्थिती हालाकीची आसा, आनीक ह्या लोक म्हणटात की आमी दिसाचें काम करता रातचें खातात. सार्वजनीक जेन्ना गणपती पुजलो तेवूय सांगलें आसा की सार्वजनीक गणपती पुजता आसतना अनेक लोक तांकां तांदूळ हे ते हाडटा, पूण गोपाळाचें मत आसा आमी प्रामाणीकपणान भक्तिभावान आनीक काळजांतल्यान गणपती हो 7 दिसाचो पुजता, आनी आमची जी फॅमिली आसा 4 भाव आसा ते सगळे मेळोन एक कॉन्ट्रिब्युशन काडून हो गणपती हो साजरो करतात. एकच सांगपाचो हितूंतलो उद्देश आसा, मनीस कोणू आसो कसो आसो वर्साक 4 अण्णा सुद्दां जालो जाल्यार गणपती हे जेन्ना वानरमारी जे आसा ते जेन्ना साजरी करतात तेन्ना तेंची एक आदर्श घेवपाचो असो एक हें आसा, कारण गणपती हो विघ्नहर्ता आसा, संकटमोचन आसा, एकदंत आसा, अशा अनेक नांवांनी अनेक रुपांनी ताका वळखलो वयता. आनी अशा गणपतीची पूजन ह्या आमी ह्या दोंगर माथ्यार पळयता, फाटल्यान मोठी मोठी झाडां वाडले आसा, दोंगर आसात, आनी ह्या निसर्गरम्य अशा जागेर हे वानमारी जे आसा ते आपले गणपती ते मोठ्या उत्साहान मोठ्या थाटान साजरे करता तुमकां दिसून येता. इन गोवा खातीर उदय देयकर, शिरोडा.